सगळ्यांक तुमकां देवाचे कृपेन भरलेली सांज जावन येता. ह्या आयज आमचे मीस भेटयता एजियल फेर्नांदीस आनी कुटुंब भलायकी पासत मागूंक आमकां उलो करता. आनी दुसरें इंतेसांव आर्गांच्या मनान भेटयता मार्ता पेरेरा आनी कुटुंब. माय देव सायबीण माय ह्या दोनूय कुटुंबांचेर तशेंच आमच्याय कुटुंबाचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया. हे नव्यान भेटोवंक आमचे मदें आयज फादर आमिरो लुईस आसा, प्रोफेसर आमच्या सेंट झेवियर्स कॉलेजीचो जायतो बरो वावर करता. ताच्या वावराचेर आमी आशिर्वाद मागता आनी तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान ताकाय अनोनीत येवकार दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. आयच्या नोवेनाचो विशय जावन आसा ओस्तोरेपण उखलून दवरून घोराब्याक मोगाचो संतोश. 2016 वर्सा पाप सायब फ्रांसिसान बिस्पांचे परिक्षोदे उपरांत घोराब्यांतल्या मोगाचेर आपली शिकवण आमकां दिली आनी ते शिकवणेचो माथाळो तशेंच सुरवातेची 2 उतरां मोगाचो संतोश. हे आपले शिकवणेन पाप सायब फ्रांसीस लग्न संस्कारा आनी घोराब्या वयर भोव मोलाची शिकवण दिता. ह्याच निमतान पाप सायब फ्रांसिसान आमोरीस लेतिशिया हातूंत घोराबो वरोस जाहीर केला आनी ते घोराब्याक भेटयला. हे शिकवणेचेर आदारून हो आयच्या सेवा धर्माचो विशय काडलेलो आसा आनी तो म्हणल्यार ओस्तोरेपण उखलून दवरून घोराब्याक मोगाचो संतोश. जुडितान ओस्तोरेपण उखलून दवरलें आनी आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना आपल्या राष्ट्राचेर आयलोलें निसणटण वाटायलें. तें आमी पयल्या वाचपांत आयकतलीं. जुडितान इतलें करूंक जातालें जाल्यार दर एक ओस्तोरेन ओस्तोरेपण उखलून दवरून घोराब्याक मोगाचो संतोश जावंक जाता. हें नियाळून संतोशाच्या उमाल्यांनी ह्या मिसांत वांटो घेवया. ह्या मिसांत आमी ओस्तोरेचें व्हरतेपण एका घोराब्यान नियाळटा. आयच्या दिसा आमी देवाक आर्गां दिवया. ह्या म्हयन्यांत आमकां पाप सायब फ्रांसीस उगडास करता ओस्तोऱ्या पासत मागूंक आपलें संकल्प कशें, आपलें इंतेसांव कशें आमकां मागूंक लायता. आनी आमच्या सगळ्यांच्या जिवितांत ओस्तोरेचो जायतो आदार, जायतो सहकार आमकां आसा. पयली सुवातेर आमच्या जल्मान, आमच्या जिवितांत आनी दर एका जिविताच्या बाजूचेर ओस्तोरेचें शाप आमच्या जिविताचेर आसताच. आनी आयज तांचे पासत आमी देवाक आर्गां दिवन ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना आमची असोगताय, आमच्यो चुकी जायते फावटी आमी ओस्तोऱ्यांचेर केल्यात, तांचे पासत देवाच्या बोगसण्याक उलो मारुया. सगळीं बाराबर म्हणून हांव पातकी सरपदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत भाग्यान सदांच आंकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. So
मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवीदार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन प्रार्थुया देवा आमच्या तारुका पवित्र स्नाना वरवीं मनशांक नवो जल्म दिवन आमचें क्रिस्ती कुटुंब तूं वाडयत आसाय आनी पास्क परबेच्या समारोहांत आमा सोमेस्तांक तुज्या जिवान उदीक भरताय असो तुजो मोग तूं आमकां भावार्थान चाकूंक दिताय ह्या भावार्था प्रमाणे चलूंक आनी तुजें देवीक मोगाचें जिवीत आमचे भितर जतनायेन सांबाळूंक आमकां फावो कर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासण्याच्या सासणांक ताच्या इतिहासा वेले वाचप पेद्रू इकरा बरोबर उबो रावलो आनी व्हडल्यान असो उलयलो जुदेवानो आनी जेरुसल्यान वस्तेक आसलोल्यानो हे जाणो जायात आनी हांव सांगता ताका चीत दियात देवान तुमचे मोदें नाजारेताचो जेजू आपणाक मानवलोलो मनीस म्हूण दाखयलो तो तुमचे मोदें आसलो तेन्ना ताचे उद्देशी देवान ओचोऱ्या आनी विस्मितां आनी खुणां केलीं ही सगळी खबर तुमी जाणत आपले थारायलोले येवजणे प्रमाणे सगळे आदी फुडेंच जाणा जावन देवान जेजूक तुमचे आदीन केलो आनी समोर नासलोल्या मनशां उद्देशी तुमी ताका खुर्सार खिलावन जिवेशी मारलो पूण देवान ताका मन्नाच्या बानपासांतलो सोडून पुनर्जिवन केलो कित्याक मन्नान ताका आपल्या चोपक्यान धरूंक केन्नाच सोडोंक नजो आसलें तर ताचे विशीं दावीद अशें म्हणटा हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटच हांव कधीच हालोना देखून म्हजें काळीज उल्हासता म्हजो आत्मो मुरगोडटा म्हजी कूड पड्यान संतोशायेन सुस्त जातली कित्याक तूं म्हजो आत्मो नरकांत सांडचो न्हय आनी तुज्या विस्वाशी भक्ताक फोंडान कुसूंक दिवचो न्हय तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती बाबा भयणानो हें म्हजें तुमकां खात्रेन सांगूं येता की दावीद आमचो प्रजापती मेलो आनी ताका पुल्लो आनी ताची समाधी आयच्या दिसा पर्यंत आमचे मोदें आसा पूण प्रवादी जावन देवान आपणाक आपले संस्थीच्या एकल्याक आपल्या शिवसनार बसयतलो म्हूण सोपूत घेवन उतर दिलें म्हूण तो जाणा आसलो देखून ताणें अभिषेक्ताच्या पुनर्जिवनपण आदीं फुडेंच पळयलें आनी परगट केलें देवान नरकांत सांडूंक ना तो होच देवान फोंडांत कुसूंक
दिवंक ना ती कूड हाचीच. हें जेजूक देवान पुनर्जीवन केलो आनी आमी सगळे ताचे पुनर्जीवनपणाचे गोवाय. देवाच्या उजव्या हाताक ताका आतां वयर उबारलो. देखून बासायलोलो पवित्र आत्मो ताणें बापाक कडलो घेतलो आनी आमचेर घालो. तुमी पळयतात आनी आयकता तें हेंच. देवाचें उतर देवाचें उतर आमच्या कानार सादला. ताका आमचो जबाब हे पळोवरी. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. परतून म्हणया, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. सर्वेस्पराक तुमी सांगतात, सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पाट, म्हज्या दारजणे तुजेच आदीन राखून दवरलाय. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. सर्वेस्पर म्हाका बूद दिता, देखून हांव ताका दिनवासतां. रातचें पर्यान म्हजें काळीज म्हाका शिकयता, बूद दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटोच हांव कदींच हालोना. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. देखून म्हजें काळीज उल्हासता, म्हजो आत्मो मुरगोडटा. म्हजी कूड पर्यान संवस्तायेन सुस्त जातली, कित्याक तूं म्हजो आत्मो मेल्या मदें सोडचो नाय आनी तुज्या विस्वाशी भक्ताक फोंडांत उरूंक दिवचो नाय. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvespora soy soy, sorvespora soy soy, sorvespora, sorvespora, sorvespora soy soy. सर्वेस्परान घडयल्लो दीस हो, संतोशी आनी आनंद भरीत जावया. Sorvespora soy soy, sorvespora soy soy, sorvespora, sorvespora, sorvespora soy soy. Sorvespor तुमचे सोवे आसूं, मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. त्यो उस्तऱ्यो भिवन भिवन आनी व्हड खुशालकायेन वगत मोडी नासतना समाधी सोरशिल्ल्यो कोडसरून धावी धावी ताच्या शिसांक कोडीत करूंक गेल्यो. आनी हांव चिंतूच जेजू तांकां मेळूंक आयलो. ताणें म्हणलें, नोमान तुमकां. आनी तांणी लागीं सरून ताचे मुखार सोरपटून ताचे पांय धरले. तेन्ना जेजून तांकां म्हणलें, भियो नाकात. वचून म्हज्या भावांक गालिल्याक वचात म्हूण सांगात. थंय ते म्हाका देखतल्यात. त्यो वेतोच चौकीदारांतल्या थोड्यांनी शारांत येवन घडलोलें तितलेंय मुखेल यादनिकांक कोडीत केलें. हांणी जाणट्यां बरोबर जमात करून एक थाराव घेतलो आनी शिपायांक खूब खूब दुडू दिवन म्हणलें, तुमी लोकांक अशें सांगात, आमी न्हिदलोले आसतना ताचे शीस रातयां येवन ताका चोरयां घेवन गेले. आनी हे बी राजपालाच्या कानार पडत आनी आमी ताका समजयतले आनी तुमचेर कांयच जोड येनाशें करतले. शिपायांनी दुडू घेतले आनी शिकयलोले पोरमणे
केलें आनी ही खबर जुदेवा मदें आयचो दीस पर्यंत चलत आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. ल्हान आसतना आमच्या गांवांत घडलेली ही खबर. चडशें अशें जायनासलें त्या काळार, पूण असल्यो घडण्यो आख्ख्या गांवच्यो खबरो जाताल्यो. आनी जाल्लें म्हणल्यार एका गोराब्यांत एक धूव तरणाटपणांत आपलें घरदार सांडून पडोन वेता. चेड्याच्या मोगान पडटा, पडोन वेता. आतां तरी आमी जायते असलें आयकता, जायतें टॉलरन्स भितर सरलेलें आसा. पडोन पासून वचूंक दिनात आमी, कोणाकूच घेवन यो, उपकारता अशें म्हणटात. पूण एक 30 वर्सां आदीं आमचे सोसायटीज आनीक स्ट्रिक्ट आसली आनी तेन्ना अशें घडलें की चेडूं पडोन गेलें. आनी मागीर गांवांत सगल्यो खबरो, सगळे तरेच्यो खबरो. आमी खेळटाले थंय अशी खबर जाली. आनी थंय कित्याक आमी खेळटाले थंय व्हडले जमा जाताले आनी तांच्या तोंडार हीच खबर, कित्याक असल्यो वस्तू घडटात तेन्ना ह्यो मरो नासल्यो. आतां ह्यो सदांच्योच जाल्यात. कोण मरता, कोण एक्सिडेंट जाता, मरता, कोणाक आनी कितें जाता, ह्यो सदांच्यो वस्तू जातात. पूण तेन्ना आदीं 30 वर्सां आदीं आमकां जरी तर एक खबर एक्सिडेंटाची फावो जाली जाल्यार ते आमी 10 दीस घेवन बसताले. तर ही तसलीच एक घडणी जाची चर्चा सगळ्याक फांकता, सगळ्याक पावलेली आसता. आनी थंय थंय मेवलेले व्हडले वडील ते अशें म्हणटात, एकटो म्हणटा ताची आवय खंय त्या भुरग्याक धांवंक शिकयताली. कितें शिकयताली? धांवंक. एथलीट करताली. बरें म्हणप, धांवली. तेन्ना फातोर्दा स्टेडियम आसलो आनीक सदांच त्या भुरग्याची आवय ल्हानूच आसतना त्या भुरग्याक घेवन ट्रेनिंगाक वताली. जावं स्विमींग, जावं एथलेटिक्स, रनिंग, हूंय कॉम्पिटिशन आसा, धांवताली. घेवन आवय घेवन वेताली. आनी अशें ताणें म्हणलें, धांवली. शिकयलोलें तेंच केलें, धांवली. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमी नियाळटाव एका अस्तोरेचें वर्तेपण एका गोराब्यांत. आनी जेन्ना हो नियाळ आमी घेता तेन्ना आयज खरो एक बरो दीस. कित्याक आयच्यान आमकां पाप साहेब ह्या म्हयन्यांत अस्तोरे पासत आनी तांच्या बागेवंतपणा पासत मागूंक हो आख्खो म्हयनो भेटयलोलो आसा. अस्तोरेचें मोल एका गोराब्यांत कितें काय? एका बागेवंत मनशा लागीं विचारात. बऱ्या गुणांनी बोल्लोल्या मनशा लागीं विचारात, तुज्या आवयचें मोल कितें? आमी यादनीक जालेले आसात. फादर जेरोम, हांव जेन्ना यादनीक जातात तेन्ना आमकां थँक्यू म्हणचें पडटा. आनी आमी वाखाणटाव त्या अस्तोरेक जाचे वरवीं आमकां आपोवणें, देव आपोवणें फावो जालें. आनी ती जावन आसा आमची आवय. तर एका गोराब्यांत एक अस्तोरी जावन आसा पवित्रपणाची जोर. ना जाल्यार चवकशी करची. पूण एका गोराब्यांत एक पवित्रपणाची
जोर जावन आसा एक आवय. म्हज्या गोराब्यांत म्हजी आवय पयली मरून गेली. म्हज्या बापायन जायतें ट्राय केलें तिची सुवात घेवंक ट्राय केली खरी, पूण एका ओस्तरेची सुवात एका गोराब्यांत कोणेच घेवंक जायना. उणें पडटलें, कोणूच उणें पडटलो. आनीक एक पासून तूं आवय म्हूण पासून सांगल्यार उणें पडटलें. एका ओस्तरेचें मोल, एका आवयचें मोल, एक भयणीचें मोल एका गोराब्यांत उंच पावंड्याचें. आनी होच उंच पावंडो आमकां देवान दिला सायबीण मायेंत. सायबीण मायेचो दर्जो इतलो उंच की तिणें पवित्रपण हाडलें ओस्तरेक. पवित्रपण दिलें. पवित्रपण तिणें दिलें आवयक. आवयपणाच्या बेसाक तिणें पवित्रपण दिलें. पवित्रपण सायबीण मायन दिलें आंकवार जिविताक. हे तिनूय व्हड शेगूण एकाच ओस्तरेंत. आनी पवित्र सभा अशें म्हणटा, टू हॅव ऑल दीज 3 क्वॉलिटीज, सॅंक्टिटी ऑफ वुमनहूड, मदरहूड एंड वर्जिनिटी, आमकां हेर सांता भक्तांच्या जिवितांत आमकां तेग जाण जाय पडटले. पूण सायबीण माय खुद एकटीच ह्या तिनूय वस्तूंची नमुणो जाता. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, एका ओस्तरेंत ती कॅपॅसिटी आसता, कापोसिताद म्हणटात ती आसता देवाचें पवित्रपण एका गोराब्यांत हाडूंक. एका गोराब्यांत आमी पळयल्यार तेर्स कोण सांबाळटा, देवोसांव कोण सांबाळटा. भुरग्याक जरी तर कितेंय पिडा जाली जाल्यार मागण्यांक कोण उलो मारता. बापूय करिनात म्हणिनात, बापूय मातशें आबूज जाल्ले ना. पूण जेन्ना हांव ओस्तरेचें व्हरतेपण सांगता, बापायांनी आपूण फाटीं म्हूण समजोचें न्हय. ह्या दिसांनी सेरमांवांत जरी तर बापूय आसा तेन्ना बापायचेर सांगता, म्हाका पळोवंक ना. पूण आयज दीस आनी आयचो विशय मोगाच्या भाव भयणीनो, एका ओस्तरेचेर नदर मारूंक आनी तिका जो खास जो अणभव आसा, जी जबाबदारी आसा, ती आयज पवित्र सभा उंच पेडार दवरता. आनी एक वस्त सांगता, ओस्तरेचें जो मान, जो रेस्पेत, जबाबदारी जी एका ओस्तरेन घेवची आसा, ती आनी कोणाच्यानूच घेवंक जायना. इज अ डिफरंट रोल्स, वेगवेगळे वस्तू. आनी जो मनीस एका ओस्तरेक रेस्पेत मान दिवंक नकडो, त्या मनशाक संवसारांत मान ना. देवा मुखार म्हणटू नाच, पूण संवसारांत आनी कोणा मुखार मान आसचो ना. जरी तर एका ओस्तरेक, एका मनशान, जावं ती ओस्तरीच आनीक एका ओस्तरेक जरी तर मान दिवंक जायना, जावं एक गोरकार आपल्या गोरकानीक मान दिवंक, एक रेस्पेताचें उतर दिवंक जायना, जाल्यार त्या मनशाक आनीक रेस्पेत ना. आनी आयज मोगाच्या भाव भयणीनो, हें व्हरतेपण जें सायबिणीक फावो जालें, हें दर एका ओस्तरेक, न्हयच फकत वाडलेल्यांक, पूण आयज आपुरबायेन आमी पळयोवया ह्या ल्हान सुपुल्ल्या भुरग्यांक, चेडू भुरग्यांक. तांकां शिकयात. तांच्या जिवितांत जायतें तांणी ताणचें आसा, जाय ती जबाबदारी घेवची आसा.
भितर सरलो ह्या बायेक पळयलो काय बरें वाजयता. देवाक वाखाणूक आमकां सगल्यांक आदार दिता. वाचपाक गेली काय बरे भाशेन. आनी हे भाशेन घोडे जायतीं जाणां आसतलीं जांचे वरवीं आयज पवित्र सभा परजळटा. फामिली परजळटात. आयज एक अस्तोरेक लागून एका फामिलीक मान आसा. एका अस्तोरेक लागून घोडे पवित्र सभेंत मान आसा. आयज हें सगळें ओळखून घेवची आयज गरज आसा. आनी कित्याक देव परत परत एका अस्तोरेक दर्जो दिता आयज पयल्या दुसऱ्या वाचपांत आमकां मेळना. जेजूच्या पुनर्जीवनपणाक पयले गोवाय जावन आसा न्हय ताचे आपोस्ल, पूण ज्यो अस्तोऱ्यो जेजूच्या निकेप जाग्यार गेलेले थंय तांकां मेळटा. द गॉड एक्सपिरियन्स in the New Testament is opened to the women. तर आयज मोगाच्या भाव भयणीनो, सगळ्या बायलांनी अस्तोऱ्यांनी आपली दिल्ली जबाबदारी आनी देवान दिल्ली जबाबदारी ओळखून घेवची गरज. चाकरां न्हय तुमी, स्लेव्स न्हय तुमी, पूण तुमकां रेस्पेत मान आसा. आनीक हो रेस्पेत मान देव तुका दिता. घोडे खंयचो मनीस तुमकां दिवंक पावचो ना. डोंट बी इन डिस्पेर. भियेनाकात, निराशी जायनाकात. कित्याक तुजो मान, तुजो रेस्पेद देवाच्या हातांत आसा. आनी हेच फुडले पिळगेक शिकयात. द पावर दॅट इज देर इन द फेमिनीन तांकां शिकयात. जबाबदारेची करात. आनी जी जबाबदारी आनी कोणाच्यानूच घेवंक जायना, एका अस्तोऱ्याच्या जिवितांतल्यान जी समाजांत भितर सरता, फिरगोजेन भितर सरता आनी अदीक करून गोराब्यांत भितर सरता, हें चेडू भुरग्याक शिकयात. तर आयज मोगाच्या भाव भयणीनो, जो अणभव देवाचो अस्तोरेक फावो जालो, आयज तांचे पासत आमी देवाक वाखाणुया. दर एका गोराब्यांत अस्तोऱ्यांची जे आसणे आसा त्या खातीर देवाक आमी आर्गां दिवया. आनी अस्तोरेक सदांच मानान, रेस्पेतान तांकां बरें उतर, तांकां मानाचें उतर दिवंक आमकां सगल्यांक बरें काळीज मागुया अशें जावन आमची मागणी देवा मुखार दवरुया. आनी आमकां सगल्यांक देवाचो आदार ह्या मागण्यांतल्यान देवा कडल्यान मागुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां खातीर. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी अस्तरपण उखलून धरून पवित्र सभेक अस्तोऱ्यांक गरज त्यो जबाबदाऱ्यो दिवंक आनी अशें अस्तरपण उखलून धरून घराब्याचो संतोश जावंक देवा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी कारभाऱ्यांनी समाजान अस्तोऱ्यांक मान मेळूंक गरज ते उपाय घेवंक आनी अस्तोऱ्यां सभें अत्याचार जाता तेन्ना ताणें कडक उपाय घेवंक समाजांतले असले अदृश्ट पयस करूंक तांकां धीर आनी बल मेळूंक देवा मागुया.
अस्तरपण उखलून धरप आनी अमोरेस लैतिया आमच्या गराब्यान चेडू भुरग्याक फावो तो मान मेलूंक आनी अशें आमकां अमोरेस लैतियान दिल्लें तें शिकोवणे प्रमाणे अस्तरपण उखलून धरून गराब्यान मोगाचो संतोश मेलूंक देवा लागीं मागुया. क्रिस्ती गराब्यांनी मोगाचो संतोष आमरसे लैत्या एक गजेक मातेचे शिकोवणे वरवीं समाजान अस्तरेपण उखलून धरूंक ताजे वरवीं दर एका गराब्यान मोगाचो संतोष मेलूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ आमच्या बाबा, तुका आर्गां दिवन तुजे पासत आमी वाखाणली, आमी उबारता एका उस्तरेच्या देण्या पासत आमच्या जिवितान, आमच्या घराब्यान, आमच्या समाजान आनी आमकां सगल्यांक उस्तरेचें वर्तेपण आमच्या मान रेस्पेतांतल्यान दाखोवंक आमकां सगल्यांक खरें क्रिस्ती गोवाय आमकां कर. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पोदबेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सर्वेस्पर आमच्या देवा, पवित्र स्नानान तुजी भुरगीं जावन तुका आमचो बाप म्हूण ओळखूंक आनी मोगान पाचारूंक आमी पावल्या. अशें आमचें जिवीत सारकें नवेंच जालां. तर ह्या देण्या खातीर तुका दिनवासून आमी हें बलिदान ओपून दिता. तें तूं दयेन मानून घे आनी तुका आमच्या मोगाड बापा तुज्या सासणाच्या सुखांत भोगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका वाखाणूक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हरत्या दोबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली.
तोच तो दुलोभ निरपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवंत जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार सर्गी तुका सय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सय, उत्सर्गी तुका बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुड पोरको तूं ह्या. Gesù velo, Gesù জীবন সালা, Gesù novia jedolo, Gesù velo, Gesù জীবন সালা, Gesù novia jedolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवडीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमी सुमेस्तां. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सभेस्प्रा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो ग्रास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यान बाबा, फिलिपनेरे आमच्या गोडी बाबा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरोबर सोदरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकूट कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसडीत मुखामोर पड्यांक फावो कर. आम्हा समेस्तांची अदीक करून आयज जी कोण नव्यान भेटयता जो भाव एसियल फेर्नांदीस आनी भयण मार्ता पेरेरा, ह्या दोनूय कुटुंबाची तूं काकूट कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मेरे देवाचे माय सांगाती तुज्या पती भाग्योन जुसे भाग्योन धर्मदुतान सर्व खाडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सांत फ्रांसीस सावियरा बरोबर भक्तिवन जुसे वासा बरोबर सांत फ्रांसीस ऑफ असिसी बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपद बेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. जेजून शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन सगळीं आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरभाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतलीं सुटोय आनी सोर्व आकांतांतलीं वाटाय.
सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. मोगान एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया. ही देवाची शेरी हो जावन आसा जेजू जो आपलें पुनर्जिवनपण दर एकल्याक आमकां उगडापें करता. ह्या ताच्या जेवणांतल्यान तो आमच्या उत्मीक जिविताक पोसण जाता. ह्या ताच्या जेवणांत वांटो घेतात ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटा. देवामच्या मोगाळ बापा जेजूच्या पास्का वरवीं तुज्या जिवान तुवें आमकां भरलें आनी सासणाच्या सोडवणेच्या मार्गार तुवें आमकां घालें. ह्या मार्गार तुज्या मोगाची देणी दिसान दीस चड आमकां फावो जावं तांच्या आदारान तुवें आमकां दिल्लें नवें जिवीत
आमच्या काळजांनी वाडत वचूं आनी जेजू बरोबर सासणाच्या पास्काच्या उतरावरत्या संतोसाक आमी पावूं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जय जय सर्वेस्पराक. देवाचे व्हड उपकार. जय जय सर्वेस्पराक.
Pan आमची पसत विनंती कर. देव आमच्या स्वर्गीच्या बाबा, तुवें भाग्योन मारयेचे आंकवारपण फलादीक करून मनशा कुडाक सासणाच्या सुखाचे इनाम दिले. तिचे उद्देशी तुजो पूत जिविताचो रचणार आमचे मदें आयलो, तर तिचे माय मोगाचे विणवणेन दर एका मनशाक जेजूआन ताचो संतोष मेळो. आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. देवाचो आदार सदां काल आमचे ताय आसूं. Be